git gaitav Sorves poracha mana Santosane git gaitav बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूचें आसणे आमकां खरी कुशालकाय संतोश हाडटा. खरीत ह्या कुशालकाय जेजू आमच्या जिवितांतली गिराण पयस करता, आमच्या जिवितांतले दुबाव पयस करता, आमच्या जिवितांतले निराशेपण पयस करता. तो त्या जेजूचें आसणे ते भाशेन ह्या पास्कांच्या काळार आमी अणभव आनी अदी करून ताचें आसणे आमच्या जिवितांतल्यान आमी दाखोड करूंक, ताच्यो आज्ञा सांबाळून ताच्या मोगान आमी रावून हे भाशेन जेजू सोबे आमी चिकटून रावूंक आनी जेजूचें सासणे आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक दाखोड करूंक आमकां जण एकल्याक त्याच पुनर्जीवन जेजूची कृपा आनी बोळ ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकाय देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पवित्र देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिनवासतां. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा पुनर्जीवन जाल्लो तुजो पूत सगळोच पवित्र आत्म्यान भरलो आनी मोहिमेवून जालो. आमकांय ताणें हो आपलो पवित्र आत्मो बासायला. आमच्या सांगाता तो आसतलो आनी आमचे भितर तो जियेतलो म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या. तर ह्या स्वताच्या आत्म्यांक पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वाशीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. दौरताच्या इतिहासा वेलें वाचप. फिलीप समारियाच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मदीं ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विस्मिताची खबर आयकून वा आपणे काशांतली पयलीं देखून फिलीप परगटालो तो संदेश परचेन एका मनान मानून घेतलो. देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांतले मेळे आत्मे बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कळ आर जाल्ली आनी थोंटी बरी जातालीं. हाका लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय वसताली.
सामार्याच्या लोकांक देवाचे उतर मानून घेतले म्हूण जेरुसल्यांत आसलेल्या धर्मदुतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुआवांक तांचेशी धाडले. थंय पावल्या उपरांत भावार्थ्यांचेर पवित्र आत्मो दिवंक तांणी मागणें केलें, कारण तांचे मदल्या एकल्याचेर पुर्यान पवित्र आत्मो आजून दिवंक नासलो. तांकां फकत सुमया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिल्लें. तेन्ना पेद्रून आनी जुआवान तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. म्हणुया, पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात, कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां. जबाब. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. सगळी पृथ्वी तुजेर मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायोना गायता. तुज्या मनाक गितां घडटा. येयात आनी देवाची कर्तृत्वां पळयात. मनशा मदें घडिल्लीं विस्मितां आमकां तोटाक करतात तसलीं. जबाब. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. दर्याची ताणें केली सुकी बाट आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी ती पलतडी पावली. हे पासत ताचेरूच आसा आमचो संतोश. आपले पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. जबाब. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. देवाची भक्ती करतल्यानो सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता. म्हज्या मागण्यांची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो माये मोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. जबाब. पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पिठात. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिठी वेळें वाचप. प्रितीच्यानो, क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी तुमी भक्ती करात आनी तुमी बाळगितात तें भरवशाचें कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलाबायेन आनी आदर्मान आनी नितळ वचनान. हे भाशेन क्रिस्ता सवें तुमचें जिवीत बरें जावं आनी कोण तुमच्यो चाडयो करतात आपलीं सगळीं बोगलांटां म्हूण समजून ती लॉजेक सांपडटलीं. आनी जर ही देवाची खोशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून खोस भोगल्यार अदीक बरें. कित्याक जेजू क्रिस्त सारको निरपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सोंसचें पावोवंक तो एकेच पावटी पातकांक लागून मेलो. पातक्यां खातीर मेलो. मनशाच्या सोयबा पारुणें ताचो जीव काडलो, पूण आत्म्या पारुणें ताणें नवो जीव घेतलो. देवाचें उतरें. उबी रावया. सोरेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी ताचे तायन आमी येतले. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारुती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांकाल आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना, पूण तुमचेशी येतलो. आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखचो ना.
पूण तुमी म्हाका देखतल्यात, कित्याक हांव जिवो आसा आनी तुमी जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबें आसा आनी तुमी म्हजे सोबें आसात, आनी हांव तुमचे सोबें आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां कळटलें. म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग कोत्ता, आनी म्हजो मोग कोत्ता ताचो म्हजो बाप मोग कोत्तलो, आनी हांव ताचो मोग कोत्तलो आनी ताका म्हजी पळोवक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मार्गरेट फिशबॅक ह्यो तरेन एक सोबीत पोयम कविता तिणें बरयली. तिजो टायटल माताळो जावन आसा फुटप्रिंट्स. तुमी जायत्यांनी ही कविता वाचली आसतली. हे कवितेन ह्यो तरी अशें म्हणटा, एके राती तिका सपनांत जेजू दिश्टी पडलो, आनी जेजू तिच्या बरोबर दर्याचे प्रायेर चलतालो, आनी चलता चलता तिच्या जिविताचे देखावे मळबाचे तिका दिसूंक लागले. आनी देखाव्या कुशीक 4 पावलां तिणें पळयलीं. 2 पावलां जेजूचीं आनी 2 पावलां तिचीं. म्हणून एक देखाव्या कुशीक ही 4 पावलां ती पळयताली. पूण केन्ना केन्नाय थोडे देखाव्या सुमयार तिका फकत 2च पावलां दिश्टी पडटालीं. आनी अदीक करून तिच्या जिवितांतले अवघड परिस्थिती निर्माण जाताल्यो ते वेळार ती फकत 2च पावलां पळयताली. सरशेवटी तिच्या जिविताचे देखावे तिणें पळयले उपरांत तिणें खंय जेजू लागीं सपनान असो विचार केलो, जेजू, जेन्ना म्हज्या जिवितांत सगळें बरें चलतालें, जेन्ना म्हज्या जिविताचे देखावे हांव पळयतालीं, सगळें बरें चलतालें तेन्ना हांव 4 पावलां पळयतालीं. 2 पावलां तुजीं, 2 पावलां म्हजीं. पूण जिवितांत जेन्ना म्हज्या जिवितांत अवघडायो आयल्यो, संकोश्ट आयले, निर्भाग आयली, ते वेळार हांव फकत 2च पावलां पळयतालीं. हें कशें? तुवेंच म्हणलेलें न्हय, सदांकाळ तूं आमच्या सांगाता आसतलोय. जाल्यार असल्या वेळार, म्हज्या निर्भागा वेळार, संकोश्टा वेळार तुवें म्हाका कित्याक सांडलोय? कित्याक तूं म्हजे सोशिलो पयस गेलोय? तेन्ना खंय जेजून तिका सांगलें, दुवे म्हजे, जेन्ना तुज्या जिवितांत सगळें बरें चलतालें तेन्ना हांव तुजे बरोबर चलतालो. पूण जेन्ना जिवितांत तुज्या अवघडाय आयल्यो, संकोश्ट आयले, तेन्ना हांवें तुका सांडूंक ना. हांवें तुका उखलून व्हेली. ती 2 पावलां जी तूं पळयताली ती जावन आसली म्हजीं, न्हय तुजीं. आय यूज टू कॅरी यू इन टायम्स ऑफ ट्रायल्स एंड ट्रिब्युलेशन्स. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आमकां हो संदेश आमकां दिता, तो म्हणल्यार जेजू आमच्या जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आसा. पुनर्जीवन जेजू आमकां सांगात कोत्ता. पुनर्जीवन जेजू अदीक करून आमच्या अवघड परिस्थिती मदें आमकां तो उखलून वता. आयचें पयलें वाचप आमी धर्मताच्या इतिहासांतलें आमी आयकलां. आमी जाणा जेन्ना क्रिस्ती भावार्थ्यांचो आंकडो वाडत गेलो तेन्ना तांचेर धुमाळो सुरू जालो. जायतीं क्रिस्ती भाव भयणां जोडी शिंपडलीं. पूण जोडी शिंपडलीं आनी जे सुवाते ती पावलीं ते सुवाते ताणें आपलो भावार्थूय घेवन गेली. थंयसर वेता थंयसर ताणें जेजूची बरी खबर परगट केली. तांचे मदें जावन आसलो फिलीप, जाची खबर आमी आयच्या धर्मताच्या इतिहासान आमी आयकल्या. फिलीप सामारेक पावलो आनी जशें जेजून सांगलेलें, हांव तुमच्या सांगाता आसतलों, तुमचे बरोबर हांव आसतलों. आनी हेंच फिलिपाच्या जिवितांत घडलें. तो देवाचें उतर परगडटालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी जेजू ताचें उतर थिरायतालो. ताचे सवें जायतीं अजापां विजमितां घडलीं आनी सामारेच्या लोकांन ताचें उतर मानून घेतलें.
उपरांत जेन्ना दोर्मताच्या कानार ही खबर पावली तेन्ना तांणी पेद्रूक आनी जुआंवाक सामारेक धाडली. आनी थंयसर वचून तांणी पळयलें कोण भाशेन ह्या बावाडत्यांनी आपल्या संकोश्टा वेळार तांणी क्रिस्ती बावाडत्याक वेंग मारली. तांणी पवित्र स्नान घेतलेलें पूण तांकां पवित्र आत्मो मेळूंक नासलो. तेन्ना पेद्रू आनी जुआंवान तांचेर हात दवरून तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालें. म्हणजे भाशेन आमचें म्हणूं येता हे सामारेच्या लोकांन जेन्ना क्रिस्ताचेर बावाड ठेवलो तांकांनूय फकत बावतिजमाचें देणें मेळ्ळें, पूण एके भाशेन आमचें म्हणूं येता क्रिस्माचें देणें तांकां फावो जालें, पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां मेळ्ळें. आनी सगळे वेळार सगळे सुवातेर तांकां ही खुशालकाय भोगली, कित्याक जेजू तांचे बरोबर आसलो. कितें भाशेन पवित्र आत्मे वरवीं जेजूचें आस्तनें तांणी अणभवलें आनी खुशालकाय सामारेच्या क्रिस्ती बावाडत्यांनी अणभवली. जाल्यार जेजूच्या पुनर्जीवणपणा 30 वर्सां उपरांत क्रिस्ती बावाडती सोंसतालीं आनी हे बावाडत्यांक भाग्योन पेद्रू आपले चिटींतल्यान एके भाशेन तांकां तो घोटाय दिता. तो म्हणटा ज्या बावाडताक तुमी वेंग मारल्या, जो बोरमासो तुमच्या काळजांत तुमी बाळगून दवरला, ताची खात्री करून जें कारणा पासत तुमी ह्या बोरमाश्याक वेंगून आसात तें कारणा पासत तुमी भियेनाकात. ताचें कारण तुमी दुसऱ्यांक सांगात, पूण कोत्ताना खुशालकायेन ल्हानविकायेन तुमी सांगचें. आनी तुमच्या जिवितांत जेन्ना तुमकां खोस भोगूंक पडटा ही देवाची खुशी जाल्यार तुमच्या जिवितांत तुमकां बरें करून खोस भोगूंक पडटा जाल्यार तुमी खुशाल जायात. आनी हे पोरजेन आपल्या जिवितांत तांकां सोंसूंक पडलें. वायट करून सोंसचे परस बरें करून सोंसल्यार हें अदीक बरें अशें भाग्योन पेद्रू हे पोरजेक संदेश दिता. आनी तो म्हणटा क्रिस्तान आमकां बापाचे वेंगेन वचचे पासत ताणें निरापराधी जावनूय ताणें कोश्टांक फुडो केलो. तो आमकां सगल्यांक देख आमच्या जिवितांत आमकांय कोस सोंसूंक पडटा तेन्ना आमी क्रिस्ताची नदर मारून आमच्या कोश्टांक आमी फुडो करूंक. हें भाग्योन पाद्रू एके भाशेन घोटायचीं उतरां भाग्योन पेद्रू हे पोरजेक तांच्या दुमाळ्या मोदें तो तांकां दिता. जाल्यार जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजो मोग कोत्ता तो म्हज्यो आज्ञा सांबाळटा आनी म्हजो बापूय ताजो मोग कोत्ता आनी हांवूय ताजो मोग कोत्ता. काय बरें भाग आमकां जेन्ना आमी जेजूच्या आज्ञा आमी सांबाळटा, जेन्ना जेजू आमचो मोग कोत्ता, बाप आमचो मोग कोत्ता, पवित्र आत्मो मोगाचो आत्मो आमचो मोग कोत्ता, केदें व्हडलें आमकां भाग. तर बाबडीनो आमच्या जिवितान आमी सदांच जेजूच्या बापाच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आमी रावया. जेजूच्या आज्ञा आमी सांबाळून असल्या मोगाच्या संबंदान आमी जियोया. आनी जिवितान आमकां येतल्या आवगोडाया मदें जेजू आमच्या बरोबर आसा. कितें भाशेन ताचे पवित्र आत्मे वरवीं जेजू आमकां सांगात कोत्ता, जेजू आमकां घोटाय दिता. असल्याच बाबाडतान असल्याच बोरवाशान जिविताच्या आवगोडायक आमी फुडो करूंक, जिविताच्या संकोचनाक आमी फुडो करूंक आमी वावरुया. खरीत भाशेन ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पेस पिडेक लागून सगलो संवसार उसांबोळ जाला. सगळ्या संवसाराक एक भाशेन भिरांत निर्माण जाल्या. असल्या वेळार आमी निराशीपणाक आमच्या जिवितांत जागो दिवचो न्हय, पूण जेजूचेर पुनर्जीवन जेजूचेर आमचो खोल विस्वास आमी ठेवुया. तो जेजू आमकां साणिना. अशी बरी शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा हांव वेतां खरो, बापाशी वेतां खरो, पूण हांव तुमकां अनाथ सांडचो ना. हांव तुमकां अनाथ सांडचो ना. आय वील नॉट लीव यू ऑफन्स. पूण हांव तुमकां बापा लागीं मागतलो, तुमकां शारोती दितलो, ओत्मो दितलो. तो तुमच्या सांगाता सदांकाल आसतलो. तर बाबडीनो असल्यास जेजूच्या उतरांचेर विस्वास धरून जेजू आमच्या सांगाता आसा, जेजू आमचे बरोबर चलता, जेजू आमकां उखलून दवरता. असल्याच बाबाडतान असल्याच बोरवाशान जिविताच्या आवगोडांक फुडो करूंक, असल्याच बोरवाशान आमच्या जिविताचीं पावलां मारूंक आमकां त्याच पुनर्जीवन जेजूचें बोड आनी कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला. होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उसारुया. सतमंत देवाक, सर्पविदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभावलो, आंखवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खूस सुसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो,
सर्गार सोडलो सर्पविदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून सदांच आपल्या बापाचें उतर मोगान पाळलें. आमी ताचें उतर मोगान पाळूंक हे वेळार देवाच्या मोगाचेर पातयेवन कांय आमची मागणी त्याच मोगाळ देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेचे फुडारी पुरगुट्टात तो देवाच्या मोगाचो संदेश पोरशेन ल्हानविकायेन मानून घेवन ते प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें बरेपण न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर सगळे तरेचे कोस्तोग सोसूंक तयार आसूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमी सगल्यांनी जेजूची आज्ञा घेतल्यात त्यो सदांच पाळूंक आनी पुरी आमी देवाचो मोग कोत्तात म्हूण दाखोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या कोनिश्टाया आनी कोश्टां त्रासा मदें जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण जाणू जावन ताचो आमी खरो मोग करूंक आनी आमच्या मोगा सेवे उदेशी ताचो मोग मनशां मदें आजीर करूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बापा, तूं कितलो उदार आनी मोगाळ सदांच बावार्थान मागतल्यांक तूं पावताय. आमच्या बावार्थान केल्लो हो मागण्याचो उलो दोयेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्परा श्रेस्तीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा श्रेस्तीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सोय. मोशा बाबांबुडीनो हे आमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें सामण मागात. कोणबळे बापा, आमच्या पातकांक लागून निरपराधी पूत तुजो आमा अपराध्यां पासत कुर्सार मेलो पूण आमकां आपल्या आत्म्यान भरून तुज्या गोपान भरूंक तो आपुणूच पवित्र आत्म्यान भरोवन पुनर्शिवून जालो. ताचें मरण आनी पुनर्शिवणपण समोरमून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तूं स्विकार कर आनी ताचे वरवीं पातकांतली आमकां सुटोवन तुजेशी ओडून व्हर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हड त्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग सोंपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपुर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संदसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्प तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय पूण सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. साव ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good porgo tuya, Jesu melo, Jesu živon sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jezuच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराचे प्रतिमेचेर दिसतालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी तांचे सामचे बागून बापा पिलीत आमचे गवणी बापा आनी सगळे यात्रिके वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुन्हा शांतपणांचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाचे मागीर सांगाती बागून तुजे तुजो पोती बागून दोन दुतां सोड काडून तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Jezu वरवीं, त्या Jezu सांगाता, त्या Jezu ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जो कोण म्हजी आज्ञा सांबाळटा तो म्हजो मोग कोत्ता आनी हांव ताचो मोग कोत्ता आनी बाप ताचो मोग कोत्ता. जेजूच्या आज्ञा आमच्या जिवितान सांबाळून सदांच आमी बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान आमी सदांच जियोंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं.
एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले Smia Jesu Christa, tuझी कुडान रोगत आमी सेवंक वेतां ती आमचेर सुट्टी आनी कास्तडी नजावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो पुनर्शिवन जाल्लो आमचो सुमी जो सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत आमच्या सांगाता आसा हे आमच्या सुम्याच्या जेवणान वांटो घेतिली आमी सगलीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा जेजूचो आमी खरो मोग करूं जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमी पाळटल्यो आनी तेन्ना तुंय आमचो मोग कोत्तलोय आनी आपुणूच मोगान आपली ओळख आमकां दितलो म्हूण जेजून आमकां स्पोश्ट सांगलां. तो ताच्यो आज्ञा मोगान पाळूंक आनी अशें ताच्यो बासावण्यो जोडून घेवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमची काळजां भर म्हूण आमी बोरवाशान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. सुमानाची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसां ह्या सुमानांत हे पुरी मंगळारा दीस मेथोडियो मुनीस कास्तेलवाडो तिसऱ्या वर्साचे मीस. बुधवारा दीस क्रूज निकोलस पिंटो पानारींग पयल्या वर्साचे मीस. बिरेस्तारा दीस अनिनिया फेर्नांदीस निवी कारोना म्हयन्याचे मीस. सोनवारा दीस अपोलिना सांताना सिक्वेरा पांत कोरोना पयल्या वर्साचे मीस. बाबा भडिनो, मायाचो म्हयनो खेरीत भाशेन सायबीन मायक भेटयलेलो म्हयनो. एक कुटुंब कशी सांगाता एकठांय येवन सायबीन मायची भक्ती करुया आनी तिणें दिल्ल्या तेर्साच्या सोबीत आनी बोळादीक मागणे वरवीं संवसारांत आनी दर एका कुटुंबान सूख शांती सवस्काय आनी बरी भलायकी मागुया. तेर्साचे मागणे अदीक अर्थबरीतपणी करूंक गोंयच्या सेवाधर्मी केंद्रान तयार केल्ल्यो तेर्साच्यो मांडावळी तुमकां आमी पाठोवन दिता. तांचो बरो उपयोग करूंक आमचें तुमकां खालते मागणे. कोरोना व्हायरस ही एक मारेकार पेस पिडेचेर संवसारांची राष्ट्रां एकवटान झुजतात. तांच्या प्रयत्नांक फळ मेळूंक आनी पिडेक बेगीनूच गुणादीक वासीन फावो जावंक ह्या दिसांनी बाबार्थान मागुया. ह्या लॉकडावन काळांत आमी करीत आयल्या तशें ह्या दिसांनी गरजेन जातली मिसां पोरजेविणे मास विदाउट द कॉंग्रेगेशन आमी समोरुमतल्या आनी फिरगोसकारांनी दिल्ल्या इतेसां पासत ती भेटयतल्या.
सांत तोमेचो साद आमचें फिरगोस पत्र जुनाच्या पयल्या सुमानान भायर सरतलें. तुमची बरपावळ मायेचे 22 पासून आमकां पावती करची म्हूण मागता हांव. तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो सूख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार हांव दिता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्पराक. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्पराक.